सुरुवातेक आमी गीत घेवया A7 पेज नंबर 4. Soldora poros volto, solves porace mondi, songlia poros uns volte, pacia donra coluia, tacia mundi lanzomuia, pacia donra coluia, tacia mundi. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुकाय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या बापाची आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू ची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयचो विशय मारये भाशेन वावरांतल्यान जेजूक गोवाय दिवया. मोगाच्या भावा भयणीनो, वावर जावन आसा आमच्या जिविताचो एक भाग. मारयेन आपल्या जिवितांत आपलो वावर सगळ्या कालतेपणान आनी मोगान केलो. मारयेन आपल्या वावरांतल्यान दुसऱ्याच्या जिवितांत उर्बा आनी कुशलकाय हाडली. वावर तो कसलो जावं, ल्हान वो व्हड, मारयेन आपल्या सगळ्या बोळान आनी शक्तीन तो केलो आनी ती जेजूची गोवाय जाली. ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतना आमी आमचो वावर मारये भाशेन करूंक आमकां दर एकल्याक कृपा मागुया. आयजकेरीत भाशेन आमी आमच्या शिक्षकां खातीर देवाक आर्गां दिवया आनी अदीक करून आमच्या गांवच्या शिक्षकां पासत मागुया. तांणी आपल्या वावरा वरवीं जेजूचे गोवाय जावंक ह्या विसा बलिदानांत मागुया. पुढे भावनो, आमच्या शिक्षकां पासत मागुया. टिचर्स डे. Happy Teachers Day, wishing you joy and happiness. The best teachers teach from the heart, not from the book. तर आमी आयज टिचर्स डे मनयतना कितेंपणी कॅलकटाची मादर थेरेसा 17 वर्सां तेन शिक्षण दिलें, बरी बोध दिली. आयज आमची टिचरी बरी बोध, बरें भांडार आपल्या भुरग्यांक सायन वाडयता. तो तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागता. आनी तेच परी आयज मिसाची भेटयेन मागता. हे दिनवासलीचे मिस क्लारा डिसोसा ही भेटयता. दोन देवान तेका कुडी आत्म्याची भलायकी आनी तेच परी तेच्याय नातरां पासत आमी मागुया. हे पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. सोमया जेजू, आमचे जिवीत सांगना बापाक केल्ली मोगाची भेटवणी आनी काळजांतली खरी दिनवासणी भुगोस आमकां सोमया काकूत कर. सोमया जेजू, आमच्या बाबडे मुखार आमचे जिवीत सांगना बरे देखीचो धुलाप, उजवाड आनी बुजवणीचो आनी धिरादीक आदार भुगोस आमकां क्रिस्ता काकूत कर. सोमया जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन आनी मिसार तीर जाल्ल्या तुज्या एकवटान जावं आमचे चालते जिवीत बापाक मोगान केल्ली समर्पण आनी कोतकोतीत दिनवासणी जावं ते आमच्या भाव भयणीचो खरो आदार सोमया काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आयज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तेचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर.
आमच्या सोमयाव तुझे पुता जु क्रिस्तावर वेत करो देव तुझ्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. घेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदारवण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात, हे मोडणेचो उगडास धरात. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर एरां व्होवन तूं व्हड म्हूण तुका कोण धोत्ता? तुजे कडेन दुसरे कडचें घेवन नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलें जाल्यार घेवंक नासलेले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यांत, तुमी गिरेस्त जाल्यांत, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यांत. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलें. म्हाका जाय आसलें. आमा दोमदूतांक देवान निमाणो वर्ग दिल्लोसो दिसता. आमी मोन्नाचें फॉर्मण पडलें मनशां पोरी जाल्या न्हय, आख्खे रोचणेक मुणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तोमाशो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवे शाणी. आमी ओस्कोत, पूण तुमी सोक्तीबोन. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पोरयान आमी बूक आनी तान सोंसता. विंगले भोंवता. आमी मार काडटा. घोरदार आमकां ना. हात पाय जोडून आमी कोश्टवता. आमचे शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालता. धुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा कोत्ता, पूण आमी बोलेपण उलयता. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्या मनशाचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लॉजेक घालूंक म्हूण हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय ना, कित्याक क्रिस्त जेजू सवें शिव वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जोडून दिला. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पो सदांच लागीं आसा. सगळीं म्हणया. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पो सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मात्तात तांकां सर्वेस्पो सदां लागीं आसा. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पो सदां लागीं आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पो राखून घेता, पूण सगल्या नश्ट्यांचो तो भस्म करता. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पो सदां लागीं आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळीं रोसनां स्तुती करूं सासनांक सासनांक. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पो सदां लागीं आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora.
spora. सोमी म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचो ना बगोर मोजे वरवीं. Soy solve spora, soy solve spora, soy solve spora. Soy solve spora, soy solve spora, soy solve spora. सर्वे स्पोर तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोबे आसू. लोका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Moima tuka somia. एका सोनवारा दिसा जेसू शेतांतल्यान वेता आसतना ताजे शीस कणश्यो तोडून आनी त्यो थाडार मुड्डून खाताले. कांय फारिसांवांनी तांकां म्हटलें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तूं कित्याक कोत्तात? आनी जेसून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्याक आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरान गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावंक येताले. ते देवाक भेटयले उणें ताणें केले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें ताका म्हटलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचो धोनी. जेसू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Bakani tuka Krista. पडी भावनो, मादर थेरेसा सरी तर ती पयशिली पण आमच्या इंडियेक भारताक येता. आनी जेन्ना आमची इंडियेक इतली गरीबसाण पळयोवन तेचे काळीज रडटा. आनी कॅलकटा शारान एक आश्रम कसो तेका मेवता. हो आसरो घेवन शेजाराच्या भुरग्यांक ती शिकयता. तेन्ना बोर्ड नासलो, चौक नासले, पूण आपली भोडी घेवन दोत्तरेचेर शिकयताली. तितलेंच न्हय, जेन्ना जायती गरीबसाण आसा कशे भाशेन म्हजो वार फुडें वेतलो. पयलीं ती सकाळीं उठून आपली ब्रेवरी घेवन मागणें कोत्ता. आनी मागणें केल्या उपरांत ती उपरांत हांगा थिंगा भोंवन जायते घडयेक आदार मागता. जावं घडयेक वाटेर पडलेलीं भुरगीं आवय बापायक उलो मारता, तुमच्या भुरग्यांक तुमी जिवी मारिनाकात, पूण म्हाका दियात. त्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिता. जावं घडयेक घायल जाल्ल्या मनशांक वाटेर आसात तांकां आपल्या वेगेन घेवन घडयेक तांकां घाये पडल्या ते घाये ती धुवता. किडे पडलेल्यांक किडे काडटा. एक दीस एक मनीस तेच्या घरान पावता तेन्ना हो पळयोवन हो मनीस म्हणटा, हें काम म्हाका लाग दिल्ल्यार पासून म्हज्या लागीं जावचें ना. आनी ह्या वेळार मात तेरेसा म्हणटा, हें सगळें हांव जेजू पासत कोत्ता. आनी मोगाचें बाबडेनू आनी जाणाव, मादर तेरेसान पयशे नासतना कितले आश्रम अनाथांक, जाणट्यांक, भुरग्यांक, कोण नासलेल्यांक आयज आख्ख्या संवसाराक घासोता म्हण येता. कित्याक तीन आपलो वावर आस्त्या तोंडान केलो. आस्त्या तोंडान कोत्ता आनी लालवयकायेन तेन्ना देव तांचो मोग कोत्ता. पयशे नासतना मोगाचे बाबडेनू जेजू भाशेन ते ल्हान उतरांनी घोडेक तेचेर थिपी उडयली हातीचेर. ती अशें म्हणटाली, एका हातीन म्हजे थिपी उडयल्या, दुसऱ्या हातीन म्हाका कितेंय दी. आनी अशें करून दुसऱ्याची काळजां जिखून घेताली. आनी सदां आस्त्या तोंडान जेन्ना घोडेक तेचेर जायती बोगलाट पासून येयली,
पूण इलानविकायेन आनी खालजीदारान जेजूक ती गोवाय जाली आनी हे पासत 17 वर्सांचे पिरायेंतान कॅलकटा शारांत आपलो वावर चालू दवरलो. दुबल्यांच्या आंज्या अशी तिका म्हणटा आनी एक आवय कशी भीक मागून जावं घोडेक सभे माजार अनंतांक जावं दुसऱ्यांक आपली वेंग भेटयली. केदें तेचें मिसांव जेजून केलां तेंच तेन केलें आनी हें मिसांव तेन आख्ख्या संवसाराक केलें. कित्याक तेचें काळीज सदांच रडटालें कित्याक गरीबसायेक लागून. आयज मोगाचे बाबडेनो आमी तिचेच डे मनयता आनी तिचेच डे खेरीतपणी मनयतना आमच्यो तिच्चेरी कितलो त्याग सॅक्रिफायस कोत्ता. ह्या त्या इस्कॉलांनी पयस पयस वचून भुरग्यांक जावं आपलो संदेश आपण्यान तयार केल्ले लिसांव ती भुरग्यांची जानवाय वाडयता. आनी तरेन तिचेर कितली मोगाची आनी कितली त्यागाची ती आमी जाणा. आनी ह्या पासत आयज तिचेच डे तांकां आमी खिरेतपणी भलायकी मागुया. जावं ती पयस पयस शारान वेता आनी चलोन पासून वचून भुरग्यांक शिक्षण दिता. बीड भावनो मारिया जेजूची गोवाय जाली आनी बरो वावर केलो. तिच्चेरीनी बरो वावर केलो, मदर तेरेसानी बरो वावर केलो आनी मारियेन बरो वावर केलो. पयले सुवातेर जेन्ना आंज गाब्रिएल तिका सांगता तूं गर्भेस जातली आनी ती बेश्टीच कुड्ड्यापणान हो संदेश घेयना पूण म्हणटा जेन्ना ती आयकल्या उपरांत म्हाका दादलें कसलोच संबंद ना पूण हो संदेश घेता ती आपल्या काळजान आनी म्हणटा देवाच्या उतरा प्रमाणे घडोवंक. आनी मागीर आंज गाब्रिएल आनी एक संदेश दिता पळय तुजी मावशी भयण जी वाचती म्हणटाली इलिझाबेथ सोया म्हयन्याची आसात. हें आयकोन आनी एक संदेश तिका मेळलो तेन्ना ती हो संदेश घेता आनी आपले मावशे भयणीक कितली वाट चाकून वेता. 4 वरां तरी ती चलून वेता आनी नोमान कोत्ता मारये नोमान कोत्ता. आनी जेन्ना नोमान केल्या उपरांत इलिझाबेथचो कुसवो बालूक जेजू उडी मारता हें आयकून. आनी मोगाच्या बाबडेन हो 2 संदेश आयकल्या उपरांत ती आपली मावशी भयणीची सेवा कोत्ता 3 म्हयने. बरो वावर मारये कोत्ता आनी जेजूची ती गोवाय जाता. आयज हांवें पळयलां पयल्या वाचपान सेवा धर्मीक भाग्योत पावलो म्हणटा आमी भूक आनी तान सोंसतांव विंगले भोंवतांव तरी पूण आमी वावर वेता थंय कोत्ता. जावं घडयेक आमकां धुमाडो दिलो कोस दिलो घडये आमचेर शिराप घातले पूण आमी तांचेर आशिर्वाद घातले. पूण खिरीतपणी भाग्योत पावलो म्हणटा खिरीतपणी भुरग्यांक उलो मारता तुमकां लोचेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां भुरयना पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशी तुमकां सोयऱ्यान येवंक हें हांव भरयता. म्हणटच मोगाच्या पाडून भाग्योत पावलो कुरेतकारांक भरोवन खिरीतपणी उगडास कोत्ता कितलो धुमाडो कोस त्रास विंगलेपण भूक तान भोगली आनी तरीपूण ते जेजूचे गोवाय जाले. आमी जेजूचे गोवाय जावंक मारयेचो आदार मागुया. तेची विणवणेन आमकां सगल्यांक राखूंक आनी पावंक. आनी मारिया खिरीतपणी आमी तेका उलो मारता आमच्या आकांताच्या वेळार आमच्या दुखीच्या वेळार आमच्या कुशलकायेच्या वेळार सगल्या वेळार ती आमच्या सांगाता आसा. एक स्वर्गीची आवय ती आमकां वाट दाखयता. पातकान आमी जियेतना घोडेक पातक सोडूंक ती आमकां मागता कित्याक ती पातका वेळेर जियेली. पातक पयस करून म्हारयेक आमी वेंग मारून कुरपा घेवंक ह्या दिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. दाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C23 पेज नंबर 38. Olímpicos de Baurá, cantamos a paz de Adissá.
आमच्या ताटां नुस्तीं रुपां, आमच्या ताटां नुस्तीं रुपां, काडलो rozbójcza fola, oddał babańcia disa. Amci kalsin soria rupa, amci kalsin soria rupa, Otsman donia wardana to, aunde tai tumbe tuilolo, etsai sodas tu kabete, urpi lolek tu žirocni. Otsman donia wardana to, aunde tai tumbe tuilolo, etsai sodas tu kabete, urpi lolek tu žirocni. मोच्या बाबडेनो मोचे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा पकवान तसले जाण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुझ्या एकल्याच पुताचे आवयचे भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेचे आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्वी त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराक तायबाता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयर अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर कार्यान सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो काय दनिचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारेक आमी नोमान कोत्ताना एकाच ताळ्यान आमी तुका वखणटा. तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देश देवता सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर मेळपा काणटा. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार बोला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा क्रस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इतणी पवित्र करूं मागता. सावती आमकां आमच्या सोमयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कशेन कस मरोंक ससुंगेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नफेन दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स, नफे आनी सासणी कराचे रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक. तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो घोट पर घोटुया. सोम्याचे Jesu आमी वोडोखाता आनी एकाशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवाक येसून आमी तुजे मरण परगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पोफीत आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रथमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या घोवडे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराभर तिका प्रितमोगान वाडय प्रचोदपणाचो परवासोर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां निश्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसडीत कमावण पळोवन फाव कर आमा समेस्ताची दया कर म्हाका कुवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बांगचे भाग्यवत दोमदूतांनी सोरकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाची सुखात आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुझी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता रुपी त्या जेजू रुपी त्या जेजू सांगाता त्या जेजुताय पोफीत आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. आमचो वार जापदारेन करूंक नाजराच्या घोऱ्या भाशेन सांग जेणे शिकले मागडे म्हणया आमचे बापा बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेलां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वेटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू कृष्ण बरवाशान त्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकेन सुटोवन आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवतकी पोतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणय तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावळ दीस घालून खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी दशेडी संवसाराचे पाप काडटले शिक्षणा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितोऱ्यांचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मी कुमन्याचे मागणे म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोटसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका आमेन. प्रार्थया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताचो आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान
तें जिवान दिसान दीस अदीक भरूंक आमचें जिवीत तुजे सोडिल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत सांग तेच क्रिस्ता आमच्या सभे वरवीं आमेन. सर्वेस्प तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. गीत घेऊया T13 पेज नंबर 208. देवाचे माये पावगे तूं आमकां, देवाचे माये दिली दे आमकां, देवाचे माये राखून दवर आमकां, देवाचे माये मोजत कोर आमकां, देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां, देवाचे माये निवास तूं आमकां, देवाचे माये पोतीपाल आमकां, देवाचे माये बुजोवन दी आमकां, देवाचे माये जेजू दी आमकां, जेजूचो पाटलाव करून व्हर आमकां, देवाचे माये जेजूची आज्ञा, दिसान दीस पालोवंक शिकय तूं आमकां, देवाचे माये सरकार व्हर आमकां, जेजू सांगाती बापाच्या सुखां.